of Revelation, chapter 4, verse 8 to 11. प्रकाशनीचे पुस्तक 14 होळी 8 ते 11. चारूय जिव्या रोसनाक एक एकल्याक सूप पाकोटे आसले आनी तांकां सूर भोंवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो रोसनां अशीं गायताल्यो, पवित्र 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 सूर पुर्वेदार देव, सूर ईश्वर तो आसलो, तो आसा आनी तो येवंच आसा. पवित्र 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 सूर ईश्वर देव, सूर पदवीदार तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले बावटी रोसना सिंहासनार बसलो आसा आनी सदांच सर्वदां जियेता, ताची मोहिमेची स्तुतीची आनी दिनमासीची गितां गायतल्यो. तितलेय पावटी चारूय जाणटे सिंहासनार बसलो आसा ताच्या पांयां पडटले आनी सदां सर्वदां जियेता ताची पुजा करतले. आपले मुकूट सिंहासना मुखार उखलून ते म्हणटाले, सर ईश्वरा आमच्या देवा, सगळ्या वस्तूंचो रोसनार तूं. तुजे कुशीन त्यो रचून आयल्यात, परतूंक लागल्यात, देखून तुजी पदवी ओळखून सगळ्यांनी तुका महिमा आनी भोवमान दिवंक फावो. Hallelujah. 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 सर्वेश्वरा तू म्हजो देव, सर्वेश्वरा तूं आमचो उरूम, सर्वेश्वरा तूं आमचें खडप, सर्वेश्वरा सगळीं रोसनां ह्या वेळार तुका समर्पिता, सगळे मनीसकूळ तुका समर्पिता. दर एका देशाच्या आनी दर एका राष्ट्राच्या मनशांक तुका समर्पिता. ह्या वेळार दर एक कुटुंब आनी जी दुखवलेली भावना घरान पिडा आनी संकोश सगळ्या वायट आसा तो काळोख आनी नेणारपण तुका समर्पून तुका नमस्कार करता. हालेलुया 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 हालेलुया. When I gaze into holiness, when I look into loveliness, and all things that surround become shadows in the light of you, I worship you, I worship you. I live to worship you. I worship you. I worship
reason I live to worship you. दुनिया तुझी नदर मारूं हे वेळार ह्या उड्ड्याच्या रूपान तुका पळोवं म्हजी दूख आनी गोश तुका समर्पूं दोनी हांव कितलो सुभागी. तोमास तुवें पळयलें देखून सोत मानलें, तुवें पळयलें देखून तुवें सोत मानलें. पळय नासतना सोत मानता ती उरीक सुभागी. ह्या उंड्यान तुजी वदीप आसाय, ह्या उंड्यान तुजी वदीप आसाय म्हूण हांव सोत मानता. आनी तुका पळयता आसतना दुनिया सगळें म्हजें तुका समर्पिता. I surrender everything. जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयता, तुज्या उपकाराची नदर लायता, म्हज्यो वंदावण्यो पयस जातात तुजेच मुखार. संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजी वेंगे, म्हज्यो सुकून जातात तुज्या एकवटाच्या आसऱ्यार. म्हज्यो वंदावण्यो पयस जातात तुजेच मुखार. नमस्कार तुका करता हांव दुनिया, हांव तुज्या कारार नमन करूंक तुका. नमस्कार तुका करता हांव दुनिया, हांव तुज्या कारार नमन करूंक तुका. सगळो तुमचो भार ताचेर घालात, सगळो तुमचो भार ताचेर घालात. ताका तुमचें पडलेलें आसा. जी कोण व्हड वजेच्या भाराखाल आसात ती म्हजीशी यात, हांव तुमकां समाधान करता. मारिया मागदालेन ही सगळीच भारान चेपलोली वस्तुरी, सगळी जिवितान सांडलोली वस्तुरी, चारूय वाटांनी काळोख आनी निराशीपण सुम्याच्या पांयाशी ती आयली. तिणें आपलें दूख आपलें सूख जेजूच्या पांयाशी दवरलें. ताणें आपल्या दुखांनी तिणें जेजूचे पांय धुले आनी आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसले. रायट नाव यू जस्ट सरेंडर वॉट एवर मे बी यू आर, wherever you may be. God knows our pain, God knows our shame, God knows our everything. Just surrender and worship your God. He's Alpha, Omega. Asa aslo sudan kal aslo देव तो. तमासान म्हणलें म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा, He's our God, He's our Master. Let us worship Him. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you.
주자까라 너만 그룹 두가 너머스카 두가 골다우도니아 주자까라 너만 그루두가 모이제산 चिलकुटान देवाक अनुभवलो ताच्यान तो उसवाड पळोवंक जायना दाबूर दोंगरार आपोस्तांनी जेजूचो उसवाड पळयलो लुकलुकीत पोचून तो उसवाड तुजेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या काळोखाचेर तुझे दुखाचेर तुझे पिडेचेर तुझ्या एकसूरपणाचेर तुझे सांडलेल्या पालवांचेर तुझ्या सांडलेल्या मनान हो उसवाड दिता घे उसवाड हो क्रिस्ताचो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावांनो आणि भयणींनो मागणे हें आमकां भोव गरजेचें आनी मागणें म्हणल्यार कितें आमी एक वर हांगासर मागणें करता तुमच्या घरान बसून तुमी जाय ते भशेन मागणें करता आनी करूंक जाय मागणें देवाचें देणें जे घरांनी मागणें आसा त्या घरांनी हे लायट बरी उजवाड आसा ज्या मनशाच्या जिवितान मागणें आसा केदो व्हडलो काळोख जावं थंय देवाचो प्रकाश आसा मागणें म्हणल्यार कितें पवित्र सभेन जाय ते दाखले शिकयतात मागणे विशीं कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च 2659 to 2660 मागणें म्हळ्यार एक संबंद युनियन विथ युअर गॉड देखीक मागणें आमी जाय जाणां च्या पियेता आनी बेश्टी च्या पियेवपाक बरी लागना म्हणटकूच ते च्यायेन कोण साखर घालता कोण मोव घालता आनी ती च्या आमी रोयता तेन्ना ती च्या बरी लागता ती साखर आनी च्या सेपरेट करूंक जायना घरान मी बरें बरें रांदता आसतना खंयचेंय बरें जेवण बरें लागूंक एक वस्त आमी घालूंक विसरूंक फावना ती म्हणल्यार भोव थोडें मीठ गरजेचें हे जेवणाक हे मीठ तर घातलें ना हे जेवणाक टेस्ट ना भावानो आनी भयणीनो खंयसर तुमी आसूं कसलेय परिस्थितींत तुमी आसूं जिवितान मागणें टेस्ट हाडटा जिवितान हे मागणें घडसाण हाडटा जिवितान हे मागणें आमकां देवाशी लागीं पावयता हालेलुया
Hallelujah. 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 मागणें जेजूनय केलें आनी जेजूच्या जिवितान ताणें मागणें केलें कशें जायते भशेन मागणें केलें आनी जेजूचें जिवीत मागणें करूंक ताच्या आवय बापायन पयलो ताका शिकयलो मागणें करूंक आवय बापायन शिकयलो लूक चॅप्टर 2 लुकासाची शुभवर्तमान 22 वळी 40 आनी 1 लूक चॅप्टर 2 वर्स 41 40 आनी 1 हे वळीन कितें मेळटा आंकवार मारिया आनीक जुजे जेजू घेवन जेरुजाल्याक वेतात कित्याक वेतात ती पोरबेक वेतात पोरबेक मागणें करूंक वेतात दोरेखा बागेवन दोशा मनशान जेरुजाल्याक वर्साक एक पावटरी वचूंक जाय आसलें म्हणटकूच ही दोगांय घेवन वेतात खरें म्हणल्यार दादल्याचो बापायचो कायदो 12 वर्सां जाल्या उपरांत भुरग्याक देव मंदिरांत व्हरूंक पूण मारिया चल तूंच व्हर ताका तुजो कायदो तो ताका मागणें करून शिकोवंक अशें म्हूण मारिया उगी रावना मारिया आपुणूय बी वेता आनी जेजू हे मागणें करूंक ती शिकयतात भावान आनी भयणो जेन्ना आमच्या घरांनी आमी मागणें कोत्ता भुरग्यां कडल्यान जायती देव तांची मागणें आयकता आनी जायती देणी आमच्या घरांत मेळटा भुरगीं मागणें करूंक आवय बापाय कडल्यान शिकता आयज आमचीं भुरगीं तितलें मागणें करूंक नको आयज भुरग्यांक मोबायल मेळ्ळ्यार पुरो कोणें दिले ते भुरग्यांक जोडून हाडले ना आमीच दिले ते कितें भुरग्यांक मागण्यांतली पयस वचूं भावन भयणो जेन्ना मागणें कोत्ता तेन्ना आमचे मदें हुस्को वाडटा एकामेका सगळें हुस्को वाडटा आमची जाणवाय वाडटा आमची पिराय वाडटा आनी मागण्या वरवीं जायती कृपा आमच्या जिवितान आनी आमच्या घरान समाजान समुदायान वाडटा जे घरान मागणें ना थंयसर कृपा ना आनी कृपा ना थंयसर देव ना सो काळोख झुजां झगडी राग द्वेस तुय जियेना आनी दुसऱ्याकूय जियेपाक दिना देखून मागणें कोत्ता तेन्ना ह्यो देवाची देणी आमच्या जिवितान वाडटात जेजू पिरायेन वाडलो जेजू जाणवायेन वाडलो ताचो कुटुंब एकामेकाचे कृपेन वाडलो एकामेकाक हुस्को धरून वाडली देखून आंकवार मारिया आनी जुसे ताका सोदूंक वेता भावन भयणो जेजूची जिवीत मागण्यांचें जिवीत आमी तर क्रिस्तांवां खरीं क्रिस्तांवां आमच्या जिवितान मागणें नासतना आमी क्रिस्तांवां जावंक शकना क्रिस्त आमच्या जिवितान नासतना आमी क्रिस्तांवां जावंक शकना भावन भयणो लूक चॅप्टर 4 वर्स 42 लूक चॅप्टर 4 वर्स 42 जेजू सकाळ फुडें मागणें करूंक येता सकाळ फुडें दीस उदेचे पयलीं जेजू मागणें करता आमी उठ्ठा आमकां गरज आसा मागण्याची वा आमकां गरज आसा न्हिदेची म्हणून 2 दिसाक मनीस आळसू जायत आसा आयज मागणें ना देखून आमी साणलेली मनशां दुसरें एग्जाम्पल धरुया समज तुवें एक बऱ्यांतलो बरो मोबायल घेतलो कोणा लागीं ना तसलो मोबायल समज तो भांगाराचो जायत घोडे ताका डायमंड आसा जायत असलो मोबायल कोणा लागीं ना तसलो मोबायल घेतलो आनी हो मोबायल तूं चार्ज करूंक एक करंट तातूंत घालूंक वो पास करूंक चुकलो तो मोबायल कित्याक उपकारतलो तो व्हडलो मोबायल जायत पूण तो मोबायल मेल्लो मोबायल तो उलोवंक कितें पळोवंक कित्याकूच उपकारना भावन आनी भयणो ज्या मनशाच्या जिवितान मागणें ना तो मनीस कृपेचो मनीस न्हय कृपा ना सगळो काळोख आनी सगळो काळोख कित्याकूच उपकारना म्हणून मागणें एक चार्ज
मागणें आमचें जिवीत अदीक अर्थ बरीत करता. भावांनो भयणो, पवित्र पुस्तकांत वचून जायती उदाहरणां आसात. सकाळीं फुडें उठप एकदम बरें. सकाळीं उठप आनी मागणें येवप मनाक शांती आनी आत्म्यान देवाची कृपा वाडटा. जाय जाणां सकाळीं फुडें उठतात. सकाळीं फुडें उठप, मागणें करप हें आमकां देवाचें देणें भावांनो. बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 28. जाणवायचें पुस्तक 16वो आवेसूर. बूक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 28 कितें सांगता? गेट अप बिफोर सनरायज and thank your God and surrender everything to God. सूर्या उदयाची पयलीं तूं उठ आनी देवाक आर्गां दी. देवाक आर्गां दी आनी तुजें सगळें देवाचे पांयशी दवर आनी आख्खे दिसभर देव ते स्विकार करतलो आनी देव तुका आपल्या देण्यांनी भरतलो. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो, हालींच एक बायल आयली आनी सांगूंक लागली, फादर 5 दीस जाले झेम पडना, जीन दिसना आनी सगळीं हांव सांडल्या. जाल्यार कितें जालां बाय? म्हणूंक लागली, आपणाक 5 दिसां फाटीं कोण दिश्टी पडलो आनी हो मनीस येता आनी सगळी रातभर म्हाका न्हिदोंक दिना. ही सैतानाची पदवी. आनी बायलेक मागणें केलें, जेजूच्या नांवान मागणें केलें. कित्याक मागण्याक देंवचार भियेता. म्हाका आनी तुका देंवचार भियोवपाक ना, पूण मागण्याक देंवचार भियेता हें हांव जाणा. लूक चॅप्टर 10 वर्स 17. सैतानाची देंवचारची पदवी पांयां तोडाक मसूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. ह्या अधिकारान तुजें मागणें केलें आनी त्याच दिसाक सुशेगाद न्हिदली. भावन भयणो, मागणें ही कुशालकाय. कोणी थोडी म्हणटली, आमगेर टीव्ही ना, आमगेर कार ना, आमगेर हें ना, आमगेर तें ना, आमगेर बरें बरें जेवण ना. कितलीं जाणां म्हणटात आमगेर मागणें ना. कितलीं जाणां म्हणटात आमगेर देव ना. कितलीं जाणां म्हणटात आमच्या घरान मागणें उणें आसा. भावन भयणो, मागणें देवाचें हाजीरपण. बूक ऑफ Psalm 16 verse 11. The presence of God is a greatest joy. देवाचें हाजीरपण, देव आमच्या जिवितांत एक व्हडली खुशालकाय. ही खुशालकाय व्हडल्या पातशायेन अनुभवली. तो म्हळ्यार दावीद पातशाय. बूक ऑफ स्तोत्रांचें पुस्तक 16वो आवेसूर वळी 11. देवाचें हाजीरपण. देव आमच्या जिवितांत एक व्हडली खुशालकाय, व्हडली खुशालकाय. भावन भयणो, हे दीस काळोखाचे दीस. कोण कोण सांगता, फादर संवसार काबार जातलो. वय, एक दिसा काबार जातलो. केन्ना? अमके दिसा काबार जातलो अशें बी सांगतली. जाय जाणां म्हाका मेळ्ळ्यान. पूण भाव भयणो, देवाचें उतर सांगता, संवसार काबार जातलो. देवाचो पूत लेखून नको हो संवसार केन्ना काबार जातलो. कोणी आयज आमची परिस्थिती आयल्या, ती परिस्थिती भिरांकूळ परिस्थिती. ऑल सायड वी आर फेसिंग द डार्कनेस अँड सॅडनेस अँड डिसीजीस अँड ऑल द वर्स्ट थिंग वी आर गोइंग टू फेस. बाबूनो, अशे वेळार मागणें एकदम गरजेचें. लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. बाबूनो, एमावसाचे वाटेर कितें घडलें तें आमी पळोवया. क्लेफास आनी ताच्यो सांगाती हे निराशीपणान वेताले. सगळे निराशी, सगळे साणलोले, सगळेच वाट्यांनी काळोख आनी भिरांत. पूण जेजू तांचे बरोबर चलता. आनी देवाच्या उतरा वरवीं आनी मिसाची भेटी वरवीं ते कुशाल जातात आनी तांचे जिवीत सगळे उजवाडी जातात. जे एमावसाक वेताले ते परतून येतात. भावन भयणो, आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता, जेन्ना आमी मागणें करता,
हो सगळो काळोख पयस जातलो. विदाउट अ गॉड प्रेझन्स अँड विदाउट गॉड्स मर्सी दिस डिसीज कॅनॉट गो अवे फ्रॉम अस. देवाची काकूर नासतना, देवाची कृपा नासतना, देव नासतना कितली व्हडली इंजेक्शन आयली म्हूण ही पिडा पयस वचचें ना. देव देव जंय आसा थंय काळोख रावूंक शकना. जिवितांत कितले निराशीपण आसूं, कितले प्रश्न आसूं, देवाचें उतर वाच. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता तेन्ना देवाची खुशी आमी आयकता. जेन्ना आमी मागणें करता तेन्ना देव आमकां आयकता. वेन वी प्रे गॉड लिसन टू अस. वेन वी रीड अ वर्ड ऑफ गॉड वी आर लिसनिंग टू गॉड. भावन भयणो, हे मागणें करूंक तुजें एकसुरपणान विसरूं नाका. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो, जायतीं जाणां जायती मागणी करतात. तांचे खातीर देवाक आर्गां दिवया. तुमचे घरान करतात हातूंत दुबाव ना. जायत जाणां रातभर लिकून मागणें करतात. थोडी पावटी अशी परिस्थिती येता, जेजून राती फोडल्यो कितें करूं, जेजून नायट विजिलां केली, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करता आसतना. भावन भयणो, हें पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. लूक चॅप्टर 6 वर्स 12. लुकासाची शुभवर्तमान 6 वळी 12. ही प्रे होल नायट. आख्खे रातभर ताणें मागणें केलें. भावन भयणो, वाज येता, वाज येता जायत जाणां मागणें करूंक. भुरगीं शेमेतात म्हणटात, पूण मोबायल पळोवंक, टीव्ही पळोवंक, म्हाका जाय तें करूंक. भावन भयणो, आमकां वाज येना. ही देंवचाळीची ताळणी, ही देंवचाळीची ताळणी. तुमच्या घरान मागणें करूंक तूं सुरू करता आसतना पवित्र आत्मा माग, पवित्र आत्मा माग. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 27 कितें म्हणटा? द स्पिरीट वील इंटरसेड फॉर यू. देवाचो आत्मो तुमचे खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर तुम्ही मागणें करता तेन्ना तो आत्मो तुमकां बळ दितलो, तुमचे खातीर मागतलो. भावन भयणो, हो वेळ देवाक सोदपाचो वेळ. हो वेळ सांगाताक मागणें करपाचो वेळ. जे घरान मागणें ना ते घरान जिवीत ना, देव ना. भावन भयणो, ताळणी वाडटात, जायत्यो ताळण्यो. तुम्ही 2 दिसाक पत्राची पळयात, 2 दिसाक न्यूज पळयात, कितल्यो ताळण्यो. कित्याक त्यो? कित्याक? आनी कश्यो ह्यो ताळण्यो वाटावच्यो? दुयेंस पिडाची कशी जैत व्हरचें? हें जेजून आपल्या सांगलें. लूक चॅप्टर 22 वर्स 40. लुकासाची शुभवर्तमान 22 वळी 40 कितें म्हणटा? Pray, pray, you may not be tempted. तुम्ही ताळणेन पडून जावच्याक मागणें करात. आमच्या घरान, आमच्या जिवितांत मागणें ना करप म्हणल्यार आमची घराची दारां सैतानाक उक्ती. आमच्या जिवितांत मागण्याक वेळ ना म्हणल्यार देंवचाराक सगळो वेळ आसा. आयज आमी ताळणेन पडटा. तुमी ताळणेन पडून जावच्याक मागणें करात. घरान तर बायल सांडल्या, घरकारान मागणें करूंक फावो, अदीक डबल मागणें करूंक फावो. भुरगीं तर सांडल्यान भुरग्यांक कोण वाट दाखोवंक शकचो ना मागणें बिणें. भुरग्यां खातीर आवय बापायन मागणें करूंक फावो. भुरगीं तर आवय बापूय सांडल्यान भुरग्यांनी आवय बापायक मागण्यांतल्यान अस्कोत जाल्या आवय बापायक आदार दिवंक फावो. तुजी शेजान सांडल्या, शेजान्या खातीर तुजें मागणें अदीक गरजेचें. बाबणो, बगोर हांव सांगता, द प्रेयर इज अ प्रेझन्स. द प्रेयर इज अ प्रेझन्स ऑफ गॉड. प्रेयर इज अ पावर ऑफ गॉड. प्रेयर इज अ प्रेशियस गिफ्ट टू वन अनदर. बाबणो, मागणें करप, थोडो वेळ मागणें सारप म्हणल्यार तुज्या घरान एक व्हडली क्रेस्काय. हें देवाचें उतर आयकतल्यांक, हें देणें ह्या पवित्र संस्कारान आसल्या जेजूक पळयतल्यांक, हें देणें जाय जाणां आमी सांडल्यान तांकां फावो जावचें. कित्याक मागणें आमची सुक्ती. ताळणेन पडून जावच्याक दुनिया आमकां तुजें बळ दी.
Hallelujah. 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 पावन भयणो मागणें जाय ती पावटी पावना कित्याक देवाची नदर आमचेर पडना अशें न्हय पूण आमी आमच्या दोळ्यांक पानां बांदल्यान कुडे आमची पातोक आसा कुडे आमच्या जिवितान कितें तरी ब्लॉक आसा ताका लागून देवाची कृपा आमकां मेळना म्हजें हांव मागणें करतां पूण म्हजें मागणें देव कित्याक आयकना घोडे कितें जाय ती पातकां आसात जाय ती पातकां आसात आयज सगळो संवसार मागता देवा आमकां वाटाय हे कोरोनांतल्या दुयेंसांतली आमकां वाटाय देवा हे खोटेपणांतली आमकां वाटाय मागूंक फावो पूण हे मागता आसतना देवा आमी पातकी देवा आमची काकलूत कर देवा आमकां बोगूस म्हणून फावो लूक चॅप्टर 15 वर्स 18 हो पूत सांडलो हो ताणें आपणाकूच सांडयलो आनी हे सगळे खोटेपणान तो जियेलो हो पूत बापायच्या घरार परतून येता आनी कितें म्हणटा बापा तुजेर आनी स्वर्गाचेर हांवें चूक केली आयज आमच्या घरांनी पातोक आसा पूण आमी पातकी न्हय हे पातोक अशें म्हण आमी ओळखून घेवंक सोदिना आनी पातोक देवाची बेडसांवां देवाची कृपा हे संवसाराची तुज्या कुटुंबाची तुज्या जिवितान भितर सरूंक सोदता ती आमी घेवंक फाटी आसा भावन भयणो हे वेळार देवाक सांगुया देवा आमी पातकी देवा आमी अस्कोत देवा आमी सांडल्या देवा तूं सोर पदवेदार देव तूं सोर पदवेदार देव सगळ्या पातकांतली सगळ्या खोटेपणांतली तूं देव म्हाका निवारतलो म्हूण हांव विस्वास दवरतां सगळ्या काळजांतान सगळ्या पातकाची मनीसकुळाच्या पातकाची तुज्या जिवितान आनी म्हज्या जिवितान आसा त्या पातकाचो उडगास करुया आनी देवाक सांगुया देवा हांव पातकी देवा हांव पातकी म्हजी काकलूत कर म्हज्या कुटुंबाची काकलूत कर काकूसरा देवा म्हशी काकलूत कर गो कोनवाळ्या देवा म्हजो गुन्यांव काडून उडय धुवन धू म्हज्या अपराधाची खोत पातकाच्या चिखलांतलो म्हाका नितळ कर म्हजो गुन्यांव खरोच हांव वळखून घेतां सदांच म्हजे पातोक आसा म्हजे मुखार तुजेर होय तुजेरूच हांव चुकलां तुजे नदरेर जें वायट तेंच हांवें केलां Ciela Jesu bogus maka patoka wekela sumya moja patka naum ciela Jesu bogus maka पातोगा में केला तोगा में केला सोन्या मोशा देव का गुस्सा God is mercy देव का गुस्सा देव सगळ्यांक बक्षिता देवाचें उतर बुक ऑफ Psalm 51 verse 5 देखून म्हजेर फॉर्मोण मारताय तेन्ना
तुजें फॉर्मोट नितीची म्हजी जोडटी करताय तेन्ना चुकी विरेत तुजी जोडटी हांव पळय पातकान चलमलां आवयच्या कुसव्यांतून हांव पातकी म्हज्या काळसान मनशाच्या काळसान तुका जाय प्रमाणीकपण तर बोर तुजी साणवाय काळजान म्हज्या तूं म्हाका नितळ कर आनी हांव साफ सूत जातलो तूं म्हाका धुवन काड आनी हांव हिमा परस धवो जातलो संतोशाचो आनी आनंदाचो नाद म्हज्या कानार पडूं आनी तुवें कूड केल्लीं हाडां जिवाळ जावन बुरकटूं म्हज्या पातक्या वेली तुजी नदर खाड सगळे म्हजे गुन्यांव नाच कर निर्मळ काळीज देवा रुचून घाल म्हज्या ओड्ड्यान तीर मन घडून परतून तूं दी म्हाका तुजे सुशिलो म्हाका भायर घालूं नाका तुजो पवित्र आत्मो मोशी वेलो काडूं नाका तुजे सोडवणीचो परतून म्हाका संतोश दी उदार मनाचो करून म्हाका तीर सांबाळ पातोग मोशींची सूर काळजान मोशा रेगला पातोग हांवें केला सुम्या मोशा पातोग मोशींची सूर पातोग मोशींची सूर काळजान म्हज्या रेगला काळजान मोशा रेगला पातोग हांवें केला सुम्या मोशा तुज्यो आज्ञा मोडटल्यांक तुजी वाट दाखयतलो आनी पातकी मनशां तुजेशी परतून येतली मरणांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या थारोका आनी म्हज्यो तुज्यो प्रमाणीकपणाच्यो कीर्तन म्हजी जीब गाजयतली म्हजे वोंड उगड सर्वेस्परा आनी हांव तुजी वाखणी कोत्तलो भेटयलोलो येवन आतां तुका मनवना होमूय ओपून दिल्यार तो तुका नाका देवाक खरो योद्ध म्हळ्यार कोणती बरीत खाडीस कोती बरीत आनी खालत्या सारल्या काळसाक केन्नाच तूं पाड करचो न्हय सिवोनाक तुजी दया मोया दाखय जेरुजालेची वण्टी नव्यान बांदून दी तेन्ना तुका मनवतले सुमूर्ती परमणे हुंपलोले येवन भेटवण्यो आनी होम वेदीच्यो दवरलेल्या पाडकुल्यांचे समर्पण दोनी हें म्हजें मन ही म्हजी काळीज ही म्हजी जिवीत तुका हांव भेटयतां पातकाक हांवें भेटयलां निराशीपणाक हांवें भेटयलां एकसूरपणाक हांवें भेटयलां दोनया हांव पातकी पातकान हांव जियेलां जेजू बोगोस म्हाका पातोक हांवें म्हज्या पुर्वजांनी म्हज्या घरच्यांनी केल्ल्या पातकाची हांव बोगसणी मागतां पातकान हांव जियेलां जेजू बोगोस म्हाका पातोक हांवें केलां सोम्या मोशा पातकान हांव जियेलां जेजू बोगोस म्हाका पातोक हांवें केलां सोम्या मोशा दोनूय तुजे हात ओड्ड्यार दवर आनी वेळार तुजें पातोक रोव जो काळोख तुज्या जिवितान आसा घरान आसा हे पातका वरवीं आसा रागा वरवीं आसा निराशीपणा वरवीं आसा हे काळजाक शांती ना
हे मन सगळें उत्साबोळ जालां, घर सगळें साणलां. कित्याक देंवचाराची, संवसाराची, पातकाची सावळी आसा, थंय शांती समाधान ना. Thief come to steal, to kill and to destroy. I have come to give you life, life in abundance. चोर येता चोरूंक, नाडूंक, मारून उडोवंक, सगळो इबाड करूंक येता. हे संवसारान देवाचो संवसार हो, पूण हे संवसारान देवाक जागो ना. पातकाक, संवसाराक, देंवसाराक उदीक जागो आसा. हे सगळ्या मनशां खातीर आनीक फावटी सांगया, पातक म्हजी शिशू, म्हज्या काळजान म्हज्या रेगला, पातक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातक म्हजी शिशू, काळजान म्हज्या रेगला, पातक मारिया मागदालीन रोडली, इतली रोडली, सगळी तिची पातकां ह्या रोडण्यांतल्यान तिणें देवाक भेटयली. आयज आमच्या पातका खातीर, संवसाराच्या पातका खातीर, देंवसाराचे खोटेपणान आमी चलता ते वाटे खातीर दुनिया आमकां वाट दाखय. वाट दवरल्या ती हेम कोणाची, संवसार वाट दोत्ता ती हेम कोणाची वाट. वाट देवाची सोडून हेम कोणाची वाटेर आमी येता. भोगोस आमकां. We miss the train, we miss our God, we miss the joy and happiness that store for everyone, all his children. आयज संवसाराची वाटेन देवाची कुशालकाय आमी सोडल्या. भोगोस, भोगोस आमकां. दोतोरांक भोगोस, पाद्रींक भोगोस, माद्रींक भोगोस, सगळे टिचरांक भोगोस, दर एका देशाच्या वडिलांक भोगोस. आमी पातकी. Lord, have mercy on us. We are sinners. Lord, I lift whole world to you, O God. Have mercy on us. Have mercy on us. Forgive us. Jesu bogos maka patogawe kela somya mosha. काजंतान दुख धरून आनीक फावटी पातकांची येला जेसू बगोस म्हाका पातकावे केला सोम्या मोशा. सोत मानून घे. देव काकुसार म्हूण सोत मानून घे. कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्ही, पूण सगळ्यांक जिवीत दिवचे खातीर देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडला. देवाचो मोग बोगसणे ओळखून घे. जेजून कुर्सार मरता आसतना म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, बापा तांकां बोगोस. ती नकळो कितें करता ती. फादर फॉरगिव देम, फॉरगिव होल ह्युमॅनिटी. लॉर्ड फॉरगिव अस. बापा सगळ्या संवसाराक बोगोस, सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे वेळार आमच्या पातकाची दूख दवरल्या उपरांत आख्खो संवसार देवाचो दवरुया.
कीर भशेन 204 नेशना खातीर मागुया. हो सगळो संवसार देव रोसपी. देवान हो संवसार रोसला आनी देवूच हो संवसार सांबाळपी. नो वन इज अ क्रिएटर ऑफ दिस वर्ल्ड. लॉर्ड, यू प्रोटेक्ट होल वर्ल्ड. हे सगळो संवसार तुझ्या पांयशी आमी दवरता. दूर एका देशान शांती सवस्काय मागता. दूर एका देशान देवाची खुशी जावं म्हूण मागता. दूर एका देशान देवाची वाट धरची म्हूण मागता. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोणीत देवी काकुती आख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कोर. काकुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पात येतां. पवित्र कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बुरलेले सुरवेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भगेन मरे देवाचे माये आमा बाबें गती विनोदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोतमानता देवाक सोर पोतवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकट्याच पुता आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबीर सांबाळलो. आंकवार मरे ताय जल्मलो. पोंसले गाल ताणें कोस सुसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मोसवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणेचें जिवीत आमेन. सासणाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. सासणाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. हे वेळार कितें भाशेन मागुया आमच्या दोतोरां खातीर. देवाच्या नांवान ते गाय बांदतात, देव पिकयता. सगळे दोतोर, नर्सी, पुलीस सगळेच दुयेंसाची हाड झुजतात. दुनिया तुजी जाणवाय दी, तुजी कृपा दी, तुजी शक्ती दी, तुजें बळ दी. आनीक ह्या पिडेवंतांक इलाज करता आसतना तूं हे सगळ्या दोतोरांक
नर्सींग पुलिसींग तरेकवार भशेन ह्या काळोखाच्या हे भिराकूळ दिसांनी वावरतल्यांक तुज्या हातान आमी घालता. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हे वेळार मागुया दुरेका कुटुंबा खातीर, घोवा खातीर, बायले खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर कितलेच प्रश्न जाय ते लोग्न जाल्यान तांगे भुरग्याचे देडेना हे कुटुंब पवित्र कर, हे कुसवे पवित्र कर आनी सगळ्यो वायटा वेगळ्यान निवार. आयज भुरगीं आवय बापायक आयकोनात जाल्यार जायते आवय बापायन भुरग्यांक सोडून दिल्यात. आयज पवित्र सभा हालता धोलता दुनिया एक एक आमचो कुटुंब एक एक घोव आनी बायल जाणटे आसात पिडेंत आसात तांची सेवा करूंक निगा घेवंक आनी एक आमचो घराबो देव भिरांतीचो घराबो देव कृपेचो घराबो जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण दुरेका कुटुंबा खातीर हे वेळार तुज्याय कुटुंबा खातीर माग. तुज्या कुटुंबान आसा तें देवाक भेटय आनी देव हें दूख आसा तें सूख करूंक, ही पिडा आसा ती भलायकी करूंक देवाक पदवी आसा हें सोत मानून घे. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूत कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूत कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. वेळार खेरी भाशेन सगळ्या पिडेवंतांक दवरिया. जेजूची सगळीं पिडेवंतां आयलीं सगळीं आनी आयल्ल्यांक एकट्याक लेखून जेजून परत धाडलें ना. फक्त नाझारेताक जेजून व्हडले मिलाग्री करूंक नात. कित्याक करूंक नात? नाझारेत ह्या गांवांत ताच्याच लोकांक ताचे विस्वास दवरूंक ना. ताणें जेजूक आपणावंक ना. उरलोले कसलीय पिडेन आसूं मेल्ल्यांक लेखून जेजून जिवी केली. भावन भयणो सगळी पिडा कोरोनाची पिडा हार्टाची पिडा डायबिटीज सगळी तुजी पिडा देव जाणा पूण तूं घोडे नको. ही पिडा कोणाशी घेवन वचूं हो वैजाचो वैज दोतोराचो दोतोर इन हीज वुंड्स वी आर हिल्ड. ताच्या घायांनी ताच्या रोगतान आमी नितळ जाले. हे वेळार ही तुजी पिडा तूं घेवन आसाय. ती बायल रोगपाट जाल्ली बायल 12 वर्सां तिणें सगळीच कोसवली. हे वेळार म्हाका उडगास येता हांगासर एक बायल आयली. 1 म्हयनो जालो हे बायलेक आंगार जावंक लागलें आनी बायलेक हांवें सांगलें पळय थंयसर पवित्र पुस्तकान एक बायल आसा भिये नाका तूं. ती बायलेन आपल्या मनान कितें म्हणलें ताच्या आंगोस्ताचे देगेक हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली आनी ती बरी जाली. हांगासर ही बायल आयिल्ली तिचें जिवीत इतलेंच आसलें. ती बायलेन ह्या देवाच्या उतराची भावात दवरलो आनी ती बरी जाली. सगळ्या तुज्या दुयेंसाक सगळ्या तुज्या प्रश्नाक एकूच जबाब तो म्हळ्यार जेजू. भावात दवर विस्वास दवर
आयज तूं मागताय हे देवाचें उतर आयकोताय हे पवित्र संस्कारां असले जेजूचे तूं नदर मारताय ताची किरणां सुर्यावून हे किरणां अदीक 10,000 वांट्यांनी पावरफुल पदवेदार ती तुजेर पिडेचेर पडूं तुज्या मनाचे पिडेचेर पडूं तुज्या जिवितान पिडा आसा ताचेर पातकाचेर पडूं आनी सुटका दिवं म्हूण हे वेळार आख्खो संवसार आनी एक एकटे पिडेवंताक जेजूक आमी समर्पया जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओथमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां हे वेळार सगळीं पिडेवंत आसात फुडें तुमी इतलीं भारान चिपलले आसा देव आमचो आसरो देव आमचो किल्लो देव आमचो राखणदार देव आमचो वैस ही विल हील यू तुम्ही जे स्वातीर आसात दिमी रावात आनी तुमचे हात उक्ते दवरात आनी देवाक सांगात तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार हांव तुजो आनी तूं म्हजो तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो राखणदार तूंच म्हजो मोगाळीस तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो मोगाळीस तूंच म्हजो मोगाळीस तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो देव सगळ्या काळसंतां सगळ्या काळसंतां तुका अर्गान दिता सगळ्या जिवितां तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळे सुखी तुजी सेवा करता हांगा आवासा सोम्या हांगा आवासा सोम्या हांगा आवासा सोम्या हांगा आवासा मागात तुमी घेतल्यात सदांच तुमकां मेळटले दारार मारात दार उगडटले हे वेळार देवान आपलें दार उक्तें केलां पूण पळय तुज्या जिविताची तुज्या घराची तुज्या अस्कुतायेची दार तुवें उक्तें केलां वो आजून दांपलोलें आसा जाल्यार पळय आनी थोडोच वेळ ओगीच रावून हो कोण तुज्या कुटुंबा खातीर भेटयता हांव हो कोण एक एक कुटुंबा खातीर भेटयता हांव एक एक मनशा खातीर भेटयता हांव तुज्या जिवितान आसा ताचे खातीर भेटयता हांव
जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पदवेदारा, पोवीत अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पदवेदारा, पोवीत अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पदवेदारा, पोवीत अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. भावानो आनी भयणीनो, म्हाका जाय ते मनीस मेळ्ळ्यात. सांगतात मागणें करून टायम पिड्यार करतात. वेन वी आर प्रेयिंग वी आर वेस्टिंग आवर टायम. मागणें करून वेळाचो विबाड करतात. हो सगळो संवसार आयज धांपलोलो आसा. म्हज्या दुसऱ्या उतरांनी म्हणूं येता, ह्या संवसारान उजवाड ना. ह्या संवसारान सगळी भिरांतूच, सगळो कांपेरलो आसा हो संवसार. वयगो ना. पळयात तुमच्या घरान, पळयात ते खंयसर आमी भायर सरता आसतना भुरग्यांक आदीं मागणें करूंक वेळ नासलो. इस्कॉलां बंद जालीं. खेळगड्यांक आदीं मागणें करूंक वेळ नासलो. खेळ बंद जाले. हांगा तुवें वेतेल्यांक मागणें करूंक वेळ नासलो. सगळींच आमी धांवोन आनी धांवोन आनी धांवोन आसलीं. आयज वेळ आसा, पूण कोणी जायत जाणां मागणें करूंक दिसना. मागणें बाबडणो कितें कोत्तलें? मागणें मोर्नाचेर लेकून जैत व्हरूंक बळ मेळटलें. कसलेय दीस आमचेर येवं, कसलीय वेळ आमचेर येवं बाबडणो, कसली पिडा लेकून आमच्या जिवितान येवं, म्हाका विश्वास आसा देव आपलें मन लेकून मागण्या वरवीं बदलूंक शकता. पवित्र पुस्तक 2 Chronicles chapter 30 verse 20. हेजेकियास हे राजाक प्रवादी सांगता, तुजें सगळें तयार दवर, तूं मोतलोय. युअर फ्यू आवर्स मे बी, थोडोस वेळ तुजे लागीं उरला. देवान हे प्रवाद्याक धाडलो आनी सांगलें, सो वेळ लागीं पावला. आनीक हेजेकियास हे राजान कितें केलें? हेजेकियास राजा दिमेर पडलो आनी आपले पातक ताणें रोडलें आनी देवा कडेन मागलें आपले पातकाची बोगसणें. आनी देवा कित्याक व्हरूंक सोदताय तूं म्हाका? रोडोन ताणें मागलें, आय वॉन्ट टू लीव. म्हाका जेवपाक जाय, हांव जिवंक सोदतां. आनी देवान ह्या वेळार कितें केलें? देवान ताका हुकूम दिवन, देवान आपल्या प्रवाद्याक धाडून ताका सांगलें, जे सगळें तयार दवर, जो वेळ लागीं पावला, तूं मोत्तलोय. देवान आपलें मन बदल्लें आनी ताचे वेलें मरण काडलें आनी ताका आनी वर्सां जियेपाक दिलो. भावन भयणो, when we are praying, we can shake this world. When we are praying, we can overcome all the diseases. When we are praying, the devil and the sin and evil power will shake before God. हे वेळार हे मागणें पदवी, ओ देव पदवीदार, ओ देव मागण्या वरवीं स्वर्ग उक्तो करता आनी आमचेर आपली कृपेची किरणां फांकयता. थोडोस वेळ देवाक सांग, तें जिवें उदक म्हाका दी आनी म्हज्या जिवितांतलें सगळें दूख, कश्ट पयस करून व्हर आनी परतून
तुझे बेगीन म्हाका एकठांय थोडोस वेळ तुझे दोळे बंद कर. जस्ट क्लोज युअर आयज अँड ओपन युअर हार्ट टू गॉड अँड टेल युअर गॉड that living water I want. I'm thirsty. I want that living water. I'm become a dry bones. सुकलोले हाडां कशीं हांव जियेतां. सो काळोखाच्या संवसारांत हांव जियेतां. तुजो उजवाड म्हजेर फांकूय. तुजो उजवाड म्हजेर फांकूय. John chapter 8 verse 12. I am the light of the world. One who follow me will never walk in a darkness. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाडला करता तो काळोखान केन्नाच सांडचो ना. हेजेगीस राजाचे मागणें आयकलें आनी ताका पिकयलो. हेच वेळार तो तुकाय पिकयता. तुजी काळीज आनी मौन शांतीन भरता. कम टू मी ऑल दोज हू आर थर्स्टी. कम टू द लिव्हिंग वॉटर आनी युअर हार्ट शॅल फ्लो अ लिव्हिंग रिवर ऑफ लिव्हिंग वॉटर. देव आमकां पिकयता. देव आमकां आशिर्वादान बोल्ल्या जायत्या जाणांक. हे वेळार देवाचें उतर आयकतले कितल्या जाणांक आशिर्वादान बोल्ल्यात आनी कितल्या जाणांक आशिर्वादान भरूंक रावता. ही इज गॉड. वी आर हिज चिल्ड्रन. हे वेळार सगळे सांत आनी भोग आमचे खातीर विनंती करता. आंकवार मारिया कृपेन बोलवले आवय आमचे खातीर जेजू लागीं विनंती करता. सगळे सांत आनी भोग हे वेळार आमचे खातीर आज गोडवे देवाक विनंती करता. तुझ्या कुटुंबा खातीर तुझ्या जिविताक आशिर्वादान भरूंक सोदता. हे देवाक आमचे सगळे समर्पया. हे देवाक आमचे सगळे भेटोवया आनी दर दिसाक चुकोन आसतना मागणें करूंक निजो करुया. एक बास दिवया. देवा म्हज्या घरान जेवण उणें आसूं पूण मागणें उणें नासूं. सदांच एकामेका खातीर मागूंक शिकय म्हाका. आमी देवाची भुरगीं. देवाचे बेगीन मागण्या वरवीं एक भुरग्या आवय बेगीन घेता तशी देवी आमकां उदीक बेगीन घेता. आनी हे देवाक आमी सगळीं बरोबर आमच्या बापा म्हूण उलो करून आमचेर आशिर्वाद बेळसावा कृपेचेर कृपा वतय म्हूण मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. हे दिसांनी मारेची जल्माची परबेक आमी तयार जाता. निश्कळान आवय ती जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दितली. माये दर एका कुटुंबा खातीर दर एका राष्ट्रा खातीर आनी किर भाशेन आमी तुजी भुरगीं माये
जी तुझ्या पावलांनी चलची पण आमची गती विनंती कर. जायत जाण्याने माग म्हणला, मागूंक सांगला त्याही भावा आनी भयणीक हे मागण्यांतल्यान आमी मारेच्या पांया वरवीं देवाक भेटयता. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे तेंसा उसरे मदें तू सदो आनी सदोय सपू जेसू बागेन मरे देवाची माये आमा पापें गती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भावानो आनी भयणीनो, जी सुवातेर तुमी आसाव देवाचें बेरसांव तुमचेर देवाचो आशिर्वाद, तुमचेर देवाचो उजवाड आनी प्रकाश तुमच्या काळोखाचेर पडू म्हूण ह्या वेळार तुमी आसा ते जाग्यार रावून आशिर्वाद घेयात. हो आशिर्वाद दिसना पूण सोर पदवीदार देवाचो आशिर्वाद तुमच्या जिवितांत एक उत्तेजन संतोष जावं म्हूण ह्या वेळार हे पवित्र संस्काराचो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया. Bitui kali samchi